आयच्या दिसा जे खंय कोविडाचे देशभरांत आनी जगभरांत वाड जावंक लागला, आमी पळयता की ऑनलायन एज्युकेशनान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी जे एक स्वप्न आशिल्ले की डिजिटल इंडिया आनी स्किल डेव्हलपमेंट ह्या खात्याचेर एक वेगळ्या तरेचे त्यांचे एक हे आशिल्ले, एक फोकस आशिल्लो. आनी हे फोकस जर फुडें वचूंक जाय, आमी ठरयले की आयच्यान आनी 3 ऑगस्ट आयच्यान आमी आयज हे सगळे ऑनलायन जेलचे माध्यमांतल्यान आनी तेंच्या सहकार्यान आमी ऑनलायन एडमिशन चालू केल्ले आसा. आनी हे फक्त ऑनलायन एडमिशन न्हू, जेलांनी एक वेगळ्या तरेची एक सिस्टम आमकां तयार करून दिल्ली आसा. हांव जेलची टीमचे आभार व्यक्त करता. एक रोबस्ट अशी सिस्टम ज्या माध्यमांतल्यान सगळे तरेतरेची म्हायती आनी इन्फॉर्मेशन आमकां ह्या ऑनलायन पोर्टलाच्या माध्यमांतल्यान आमकां गावतले. आयज लोकांनी लायनीन रावपाची गरज ना, पेमेंट ऑनलायन करू शकता आनी त्याच बरोबर प्रॉस्पेक्टस बी ऑनलायन लोकांक गावू शकता आनी कितेंच हांगा आमच्या ऑफिसांत येवन म्हायती घेवपाची गरज पडची ना. आयज डायरेक्टरेटान एक वेगळ्या तरेचे मॅनपावर रिक्वायरमेंट जे आयज आमी पळयता की इंडस्ट्री आनी आयच्या दिसा आनी कोवीड टायमान सगळ्यांत म्हत्व आसता की तरेतरेचे खंयचे खंयचे स्किल आनी खंयचे स्किल आमी अपस्किल करूं शकता आनी खंयचे स्किल जाल्ले लोक अवेलेबल आसा, ही सगळी म्हायती आमकां ह्या पोर्टलच्या माध्यमांतल्यान गावतली. ह्या तरेचो सॉफ्टवेअर आमी डेव्हलप केल्लो आसा की एक लेबर मॅनेजमेंट इन्फॉर्मेशन सिस्टमच्या माध्यमांतल्यान तरेतरेचे स्किलिंग डिपार्टमेंटाचे जे इन्फॉर्मेशन आसा ते स्किलिंग डिपार्टमेंटाचे इन्फॉर्मेशन आनी हे डिपार्टमेंटान खंयचे खंयचे भुरगे अवेलेबल आसा, खंयचे शिक्षण घेतलेले भुरगे अवेलेबल आसा आनी भुरगे खंयचे मार्क्स घेवन बरे मार्क्स घेवन कशे पास जाल्ले आसा, म्हणजे तेजो जे क्रिडेन्शियल्स त्या भुरग्याचो आसा हे सगळे ऑनलायन आसतले. म्हणजे तो कंपनी जो समज कोणाक सोदता की आपल्या ह्या तरेचे भुरगो जाय, ह्या पर्सेंटेज घेतलेलो भुरगो जाय, ह्या स्किलचो भुरगो जाय, अनुभव कितें आसा, हे सगळे डेटाबेस ह्या मॅनेजमेंट इन्फॉर्मेशन सिस्टमच्या माध्यमांतल्यान आसतले. आनी त्याच बरोबर आमकां दिसता की ह्या तरेचे इन्फॉर्मेशन आमी दवरल्यात इट विल बी व्हेरी इझी फॉर द इंडस्ट्री टू रीच आउट डायरेक्टली टू द स्टुडंट्स अँड कॉल देम अँड एंगेज देम अँड फॉर द इंडस्ट्री ऑल्सो टू अंडरस्टँड वॉट टायप ऑफ मॅनपावर इज अवेलेबल हियर. आमकां जाय की आमचे कडेन बी कितें भुरगे खंयचे खंय एम्प्लॉय जाल्ले आसा, त्याच बरोबर आमी कशें तेंकां अपस्किल करूं शकता. हेज्या खातीर केन्ना केन्ना भुरगे जेन्ना आयटीआय येतात, आमी आयज आमी एक वेगळे तरेचे परिवर्तन आयटीआय आनी स्किलिंग डिपार्टमेंटान करपाचो आमचो प्रयत्न चालू आसा, जे खंय नवे नवे तरेचे कोर्सीस आनी नवे नवे तरेचे जे कितें गरजेचे गोश्ट आनी जे आमच्या भुरग्यांक एक फ्युचर दिवं शकता त्या तरेचे कोर्सीस आमी अवेलेबल करपाचो आमचो प्रयत्न. इंडस्ट्री बी आमकां गायड करूं शकता आनी इंडस्ट्री बी पळयतले की कशे कशे मॅनपावर आहा आनी ते बी आमकां येवन त्या तरेचे कोर्सीस इंट्रोड्यूस करपाक तेंचे सहकार्य आसतले. त्याच बरोबर आयज ह्या स्किलिंग डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान आमकां आमच्या भुरग्यांक एक वेगळे तरेचे अपस्किल आतां सांगलेले आसा की आमी कशें कितें फुडें वचूंक जाय. आनी म्हाका एक तरी दिसता की आयच्या दिसा जेन्ना आमी स्किलिंग आनी हे सगळ्याचे उल्लेख आमी करता, त्याच बरोबर आमचे भुरग्यांचो जो एक वेगळे तरेचो एटेंडन्स आसूं, तेजो स्टेटस रिपोर्ट आसूं, हे डायरेक्टली फॅमिली मेंबर कडेन पावतले आनी तेंकां बी कळटले की बाबा आपलो भुरगो आसा तो आयटीआयन कितें करता, तेजे स्टेटस रिपोर्ट कितें आसा, तेजो अपडेट कितें आसा, हे सगळे गोश्टी आनी स्किल गॅप असेसमेंट करपाचे आमचें काम चालू आसा. त्याच बरोबर आमी इंडस्ट्री आमचे जे पार्टनर जे जावन आसा, सीआय आसूं काय गोवा स्मॉल इंडस्ट्रीज असोसिएशन आसूं, हेंच्या माध्यमांतल्यान बी आमी एकत्र येवन एक वेगळे तरेचे एक वातावरण एक इकोसिस्टम तयार करपाचो आमचो प्रयत्न. हांव एकूच आयज मिडियाच्या माध्यमांतल्यान गोंयचे जनतेक गोंयच्या भुरग्यांक एक सांगूंक सोदता की आमचो जो भुरगो आसा तो ग्लोबली कॉम्पिटेटीव जावपाचो गरज आसा आनी ग्लोबली कॉम्पिटेटीव जाल्यारूच आयच्या जगांत जे कोविडान आमी पळयता की लोकांच्यो नोकऱ्यो दिसान दीस वयता, आमी पळयता की कन्झम्पशन देंवूंक लागला, त्याच बरोबर आमी पळयता की आमच्या भुरग्यांक त्या तरेचे जॉब्स गावंक जाय, जॉब्स गावना आनी म्हणूनच आमकां एक वेगळ्या तरेनी पावल घेवचें पडटलें ज्या माध्यमांतल्यान आमच्या भुरग्यांक आमी योग्य तरेची स्किलिंग दिवन आमी तेंकां फुडें व्हरूं शकता. आयज हे सगळे जेल आसूं काय आमचे डिपार्टमेंट आसूं सगळ्या माध्यमांतल्यान एकत्र येवन आमी हे सगळे एक प्लॅटफॉर्मच्या माध्यमांतल्यान लोकां फुडें दवरपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. हे आयच्यान कमिशन जातले आनी आतां एक ल्हानसो आमी व्हिडियो जो आसा हे जाल्या उपरांत आमी प्ले करतले. पूण एक हांव सांगूंक सोदतां, अपस्किलिंगाचेर बी आमचें लक्ष आसा, अपस्किलिंग केल्यार आमचो भुरगो ग्लोबली एम्प्लॉयबल आसतलो आनी आमकां त्या तरेन फुडें वचूंक जाय. आयज तुमकां सगळ्या जी म्हायती हांवें जे सांगल्या ती सगळी म्हायती आमी पयली जे मॅन्युअल प्रोसेस आसलो आयज डिजिटायज केल्ले आसा, ज्या माध्यमांतल्यान
पेरंट्स पासून इंडस्ट्री पासून तरेतरेचे लोकांक वेगवेगळे तरेचे इन्फॉर्मेशन लागता. हे सगळे इन्फॉर्मेशन एका पोर्टल एका माध्यमातल्यान गावतले आनी आमकां जाय. आनी जेल्यान बरें काम केल्लें आसा त्याच बरोबर आमकां इंडस्ट्री खातीर आमकां एक फोकस्ड अप्रोच जो जाय तो फोकस्ड अप्रोच ह्या सिस्टमच्या माध्यमातल्यान आमी दिवं शकतले. त्या तरेचे मॅनपावर तेका कसली स्किलींग जाय. आनी एक मुद्दो म्हणजे जेन्ना भुरगो आयटीआय घेता तो दुसऱ्या मित्रांनी आयटीआय घेता कोर्स घेतलो म्हणून तो बी घेता. आमी करियर काउन्सिलींग म्हणून आहा ते ऑनलाईन आमी चालू करतले आमच्या डिपार्टमेंटच्या माध्यमातल्यान. म्हणजे तेका व्यवस्थित काउन्सिल करून तेजो एप्टिट्यूड खंय आहा त्याप्रमाणे तो कोर्स घेऊ शकतलो. ह्याच तरेन डिपार्टमेंट आनी डिजिटायज जावन एक प्रोफेशनल अप्रोच घेऊन फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न. आनी वेगवेगळे नवे नवे पावलां नवे नवे स्किम्स हे डिपार्टमेंट फुडें व्हरपाचे मार्गार आसा. एक एक करून तुमच्या फुडें येतलेच. त्याच बरोबर प्रधानमंत्रीचे जे एक वेगळे तरेचे विजन आसा, गोंय राज्याचे मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान आमी हे सगळे गोष्टी करता. त्याच बरोबर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हा यांचे एक विजन टुवर्ड्स डिजिटल इंडिया. आणि त्याच बरोबर स्किल डेव्हलपमेंट आणि स्किल स्किलिंगाचे चढ भर त्यांचं पहिलीचे नाशिल्लो हे फुडें व्हरपाक म्हणून हो प्लॅटफॉर्म आम्ही तयार केलेलो आसा. हांव आता विनंती करता आमच्या टिमाक एक ल्हानसो व्हिडिओ आमच्या पत्रकार भावाक म्हणजे तुम्ही तुमच्या माध्यमातल्यान ह्यो गोष्टी लोकांकडे पावयच्यो हेच आमची एक इच्छा आशिल्ली. देव बरें करू.